मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा एअरपोर्टाक जे लिंक रोड जे कनेक्ट जावपाचे असा त्या रोडार हांव आसा सध्या. तुमकां सांगपाचे म्हळ्यार हेजे फाटल्यान जे ब्रिज दिसता हेच्या खाला जे आसा नॅशनल हायवे 66 आसा आणि 95% हाचे काम पुराय जाल्ले आसा मोपा लिंक रोडाचे. हालींच जेन्ना मिनिस्टर आयिल्ले सेंट्रल मिनिस्टर तांच्याने अशें म्हटलेले की एप्रील मेरेन जातले म्हणून, पूण अजून मेरेन हे हँड ओवर करपाक आयिल्ले ना. हे जे लिंक रोड आसा टोटल 6 किलोमीटर आसा आणि तातूंतले 3 किलोमीटर जे आसा वो जे ब्रिज आसा आणि बाकीचे जे 3 किलोमीटर आसा ते ग्राउंड म्हणजे जमनीक लागून वयता असे हाचे आसा. आणि 80 करोड हाचे फूल कॉस्ट जे आसा 80 करोड. हे लिंक रोड जे आसा फक्त मोपा एअरपोर्ट जे येतले वयतले हांच्या खातीर आसा आणि जे लोकल आसा तांच्या खातीर हे अजिबात फायदो ना. जे सकलच्यान जे आता सध्या येरादारी सुरू आसा थंयसर खुबशे ॲक्सिडंटां जातात, ॲक्सिडंटां जावन खुबशे जाणांचे मरण सुद्दां पाविल्ले आसात. सो एकंदर हे जे मोपा लिंक रोड जे ब्रिज बांदपाक आयल्या सुके कोण धारगळ हांगा खंय तरी बेगिनात बेगीन जर इनॉग्रेशन जर जाले जाल्यार मोपा एअरपोर्टाक वचपी जे लोक आसात जे टुरिस्ट आसात सगळे ते सगळ्यांक हांगा हांगाच्यान वयतले, पूण खालाच्यान जे गांवांतल्यान जे आतां सद्या येरादारी सुरू आसा थंय जावचे ना. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगी मनी.